कांसिकर सुकूर पंचायतीचो पंच मेंबर. सो मेन जेट पॅचर जो हाडपाक कारण की आमी अंडरग्रावंड केबलिंग केल्लें एप्रील टू मे. पावस बेगीन पडलो आनी आमचो जो काम आसलें तें मातशें अंडरग्रावंड जालें, पूण ताका रिशफलिंग करपाचें आसलें. सो ताका हॉट मिक्स आसलें तें आमचें उरलें आनी मातशें लोकांक प्रॉब्लम जावंक लागले. सो आमच्या ग्रुपाचेर सद्या व्हायरल जाता की खूब त्रास जाता. आमकांय अंडरस्टँडींग जाता. आमचो आमदार जो मिनिस्टरूय खूब इनिशिएटीव घेता, पूण फातर घातले आनी खूब कितें कितें केलें तांकां एक्चुली. आनी थोडे हॉट मिक्स हाडलें, हॉट मिक्स घातलें, पूण काय जालें गाडयो फाटोफाट वचना फुडें त्या वयर सकयल जालें. सो आतां आमच्या मिनिस्टरान PWDक हें अनावन्स करून 2 टँकर जाल्ले, हो 3रो टँकर आतां. सो तेणी धाडून हें आतां लोकांक त्रास जाता ते कमी जावचे म्हणून जेट पॅचर हे इमिडिएटली तेणी रुफींग करून हे सांगलां की टील सुकूर चर्च टू सातातोनी कॉपेल. तेन्ना हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता की हे आयज घडटा आमच्या आमदाराक लागून आनी हे लोकांक न त्रास जावपाक लागून. आतां फकत 2-3 म्हयने उरल्या. सो इमिडिएटली हे सगळें क्लियर जालें की ना, सो ते डांबरीकरण जातलें आनी तेजे वयल्यान हॉट मिक्स जातलें. तेन्ना लोकांक हांव मातसो रिक्वेस्ट करता, कित्याक खूब जाणांनी सांगलें सारकेंच पिड्ड्यार जाला, दत्त देवळाच्या सकयल्यान जाल्यार चडूच पिड्ड्यार जाल्या. तेन्ना आमी कशे तरेन एडजस्ट करून आमी ते मातशें जेट पॅचर मारून क्लियर करता. आनी चडांत चड हांव आमच्या सुकूरची सरपंच सोनिया पेडणेकर ताकाय थँक्यू म्हणटा, कित्याक तिणूयनी इनिशिएटीव घेवन आमदाराक सांगलें आनी आमदारान इमिडिएटली एक्शन घेतलें. म्हणून हांव चडांत चड आमच्या आमदाराकूय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी आयज हें केबलिंग करूंक नासलें जाल्यार फुडें प्रॉब्लम आहलें. कित्याक हें सारकें डेलिकेट आहलें सुकूर चर्च टू NIO कदंबा डेपो. कित्याक हें मेन तर अंडरग्रावंड जावंक नासलें जाल्यार सगळ्याक प्रॉब्लम आहलें. तेन्ना हें आयज जेट पॅचर जाता तेन्ना लोकांचे त्रास कमी जातले अशें प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान हांव लोकां कडेन कळयतां. थँक्यू. सुकूर पंचायत सरपंच सोनिया संजय पेडणेकर. आयज हांगासर खूब जाणांचे इश्यूज आसले की रोडाक सगळे खड्डे पडले आनी सगळ्यांचे फोन येताले आनी पिड्ड्यार जाल्ले सामके रोड. सो ते पिड्ड्यार जाल्ले तेजें कारण एकूच कितें आमी कितें करपाचें आसलें, जेन्ना ते वायरी गेल्ल्यो पळय अंडरग्रावंड ते जाल्या उपरांत सगळे हॉट मिक्स करपाचो आसलो रोड. आनी हेका लागून पावस न्हू बेगीन येयलो, तेका लागून हें काम उरलें आनी ते सगळे रोड पिड्ड्यार जालो. आतां हे आमी रोहन सराक आमचे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करून आतां हे जेट पॅक हे चालू केला आनी ते मातशें लोकांकूय त्रास जावचो ना, मातशें लोकांचो इशू मातसो सॉल्व जातलो आनी मागीर रोखडेच 1-2-3 म्हयन्यान मागीर सगळे फूल हॉट मिक्स जातलो रोड. हांव चडांत चड आमचे मिनिस्टर रोहन सराक देव बरें करूं म्हणटा की तेणी आमकां हे पॅक रोड करपाक हे दिले म्हणून. देव बरें करूं.